नमस्कार। आताच तुम्ही पहिलं जुनस वाड्यातील आमचो सुंदर अशा दर्याची जाल्लेली ही दुर्दशा तुम्ही हांगा पळोवंक शकतात। कितलोसोच कचरो हांगा पसारलेलो आसा। ही आमची सुंदर अशी हॉटेलां हांगा लोक चलयता। ह्या लोकांकूय कितें पडलें ना की ही दर्याची अशी दुर्वेवस्था जाल्लेली आहा। हांगा पळय प्लास्टीक, पाकिल बालद्यो, वेपर्स आनी कितें कितें जे आमच्या लोकांनी उडयलेले आसता न्हंयनी हेतून ते सगळो कचरो पावसान व्हांवून येता आनी आमच्या दर्यार येवन लागता। ही हॉटेलां आसा ती फक्त टुरिजमाचो पयसो खावपाक उठलेली आसता। हेंची कांयच रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की तेंच्यांनी बाबा एक मनीस घालून एक दर्वो क्लीन करून जर हे सोबिताय राखूंक शकता आसले, पण तेंच्या कडेन तेंय जायना ना। कोणाकूच हांगासर कोणाचें कितें पडलेलें ना। फक्त हांगा दर्याची विलेवाट लागलेली आसा। गव्हर्मेंट म्हाका दिसता टोटल न्हिदलेले आसा। सरकाराचे म्हाका दिसता दोळे झापलेले आसा। हांगासर जे आमी निवडून दिल्लेले पंचायतीचे जे मेंबर आसा, कन्सर्न जे पॉलिटिशियन आहा, तांकां हांगासर कांयच पडलेलें ना। अशी दुर्दशा म्हाका दिसता हे आमी खंय तरी बॉम्बेच्या समुद्र किनाऱ्याचेर पावलेले आसा अशें म्हाका आतां दिसपाक लागलेलें आसा। कचऱ्याचे राशी, सबंद कचरो, माथ्रेन कचरो, हेतून कचरो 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 कितें करून उडयलेले आसा लोकांनी। हे सगळे लोकांनी केल्लेले आसा। आमी गव्हर्मेंटाक जशे ब्लेम करता तशें आमचे लोकलूय आसा पळय तेंचो हो कचरो जो सगळो व्हांवून येल्लो आसा आनी आमच्या सुंदर अशा मांद्राच्या दर्यार येवन लागून हांगा दर्याची सामकी वाट लागलेली आसा। हांव लोकांक कडेन एक अपील करता की तुमी तुमचो कचरो प्रत्येक जाणें आपलो कचरो पंचायतीच्या मनशा कडेन दिवन आमचो दर्वो आनी आमचो गोवा क्लीन करपाचो अशें सगळ्यांक आव्हान करता।